माय यूट्यूब फॅमिली. सगळी तुम कशी आहे? सजमता तुम सगळी बरी आहे म्हणून वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. सो आयज न्हू म्हाजो बर्थडे आनीक आयज हांव म्हाज्या व्लॉगान तुमकडे शेअर करतले म्हाजे 21st बर्थडेचे फोटोज आनी व्हिडिओज. ते तुमी पळयाय. सगळे घालूंक ना, थोडे घायलाय कित्याक सगळे घालपाक मेळोंक ना, जायते हाय ते. सो थोडे घायलाय फोटोज, ते तुमी पळयाय आनी तुमी म्हाका सांगाय. आनी तुमी तुमचो मोग म्हाका दीत आहाय म्हूण तुमकां हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. आनीक तुमचे बेस्ट विशीज म्हाज्या आयज बर्थड्याक तुमी दियाय आनी प्रेयर्सूय दियाय आनी ब्लेसिंग्सूय दियाय. सो तुमकां आदींच फुडें हांव देव बरें करूं म्हणटा. ओके, तुमी पळयाय आनी मागीर हांव तुमकां मेळटा. सी ऑल. सो हे तुमी फोटोज पळयताय न्हू, ते हांवें एक फोटोशूट केलेलें सिरिदांव बीच, म्हणल्यार जेजू नजरें वयताय तेजे मातशें पयलें थिंगा गेलेलें हांव फोटोशूट करपाक. म्हाजो फोटोग्राफरान थिंगा आयलेलें म्हाका. आनीक तुमी पळयता आसतलें हांवें जायते पोज केलाय. ते पोज करपाक जाय ती कास्तिकूय पडली कित्याक म्हाका बरी तापसाणीय पडल्या. म्हाका पोज दिवपाक कळनाहलें म्हूण, बट लास्ट थोडे थोडे बरे येयले म्हाजे फोटोज. ते तुमी पळयात. ब्युटिफूल डेको केलोलो आल्बी इव्हेंट्स, आल्विटो मार्सेलो तेणे, आनी ताणें इतलो बरो सेटअप मारलेलो की सगल्यांक लायक जालो. नवीन बार एंड आयस कार्विंग म्हणून आहा, आनी तुमकां सांगो तेणें इतलो बेस्ट सेटअप मारलेलो, चड बेस्ट सारको. सगल्यांक तो लायक जालो आनी तेणें सर्विसूय बरी दिलेली सगल्यांक. तेजी मॉकटेल्स, कॉकटेल्स, अल्कोहोल मागीर दुसरे ड्रिंक्स आहले पळय ती सगळीं बेस्ट आहली आनीक चड बेस्ट आहले. आमचो वन मॅन बँड नेविल फेर्नांडीस इतलो एनर्जेटीक तो तुमकां सांगो. म्हाजी इव्हेंट न्हू म्हणल्यार म्हाजो बर्थडे तेणें इतलो मेमोरेबल केलेलो. एक केक पळयताय ती तुमी, ती केक केलेली म्हाजी टेक गुडीज स्टेन्सिलान, आनी ती केक बरी आहली, यम्मी आनी बरी डिलिशियस कशी. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Happy birthday, Andrea. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. फोटो तुमी पळयता आसतली तो हांव स्पीच दितालें, म्हणल्यार थँक्स गिवींग स्पीच. आनी हांव स्पीच दितालें तेन्ना न्हू हांवूय रडलें आनी लोकांकूय रडयलें. हय, सो बरी मिनींगफूल आहली म्हाजी स्पीच. जायतीं जाणां रडलीं म्हाजें स्पीच आयकून.
सो हे सगळे फोटो तुम्ही पळयलाय न्हू ते माझे फोटो काडलेले ट्रोजन कॅप्चरिंग वंडर्स म्हणून तेजी पेज हा. इतले ब्युटिफूल ताणें पिक्स काडलाय न्हू माझे सारके चड बेस्ट काडलाय. सो जेवण पळयताय तें तुमी न्हू पळोवपाकूच सारकें डिलिशियस दिसता न्हू हय. सो हें जेवण न्हू म्हाज्या मामान रांदलेलें म्हणजे म्हगेली मदर इंडिया हय. म्हाजी मामा न्हू जेवणाची ऑर्डरी घेता आनीक हें जेवण रांदपाक तें जायती कास्तीक काडल्या. ते कडेन तेचे हेल्पर्स आहाय तेणी तांकां हेल्प केलेलें मामीक म्हाजे रांदपाक आनी इतलें बरें जेवण जालेलें की जायतीं जाणांक कोण म्हाज्या बड्डेक येयलेलीं तेणी सांगलेलें बरें जेवण जालां म्हणोन. आनीक शी डीड अ ग्रेट जॉब हॅट्स ऑफ टू हर बेस्ट मदर. सो लास्ट हांव सांगूंक सोदतां हें कितेंच पेड प्रमोशन न्हू हें जस्ट हांवें तुमकां इन्फॉर्मेशन दिलां म्हाज्या बड्डेक हांवें कितें कितें केलेलें पळय तेजें. सो तुम पळयलें आसतलें म्हाजे फोटोज आनी विडियोज. हें जावन आसलो म्हाजो 21st बड्डेची सेलिब्रेशन. चड ग्रँड करून आसलेलें हांवें धाकटें केलेलें बट हय. सो होप तुमकां हो म्हाजो धाकटोसो व्लॉग बरो दिसलो आसतलो. समज जर तुमकां म्हाजो व्लॉग बरो दिसला जाल्यार तुमी लायक कराय, शेअर कराय, कमेंट कराय आनी प्लीज म्हाज्या चॅनलाक तुमी सबस्क्रायब कराय. थँक्यू तुमकां सगल्यांक.